नमस्कार, हुईफ सांगेम यूट्यूब चॅनलाचेर आयज आमी तुमचे मदीं कोळमा साकून रिवणा रस्त्याची परिस्थिती ग्राउंड रियलिटी घेवन आयल्या. काल दसरो. ह्या दसऱ्याक शांतादुर्गा देवी आपल्या भावाक मेळपा खातीर विमलेश्वर देवस्थानाक वता, विमलेश्वराक मेळपा खातीर. पण ह्या मजगतीक आमी पळय चवथ आयली की घर सजयता, दिवाळ आयली पेंट मारता, कित्याक सण हो आमचो. ज्या तरेन कालची रस्त्याची व्यथा कथा दुर्दशा आमी पळयली, इतलेंच आमकां म्हणपाक पडटलें की भाशणांनी ज्या मनशाक शंकराची पदवी दिली, ज्या सरपंचान, त्या सरपंचाक आपल्याच पंचायती भितर कोळमा साकून रिवणा आसलेलो रस्तो सारकी करपाक एक तोंडांतल्यान शब्द येना. ही लज आमकां दिसपाक जाय. एक मनशाक फक्त फुलोवन दवरपाचें काम हे सरपंच आनी हे पंच थोडे करपाक लागल्या. ज्या तरेन आमी रस्तो पळयलो, चलता आसतना लोकांक त्या चिखलाक पांय घालतनाय पळयले. बायलांनी बऱ्यो बऱ्यो साडयो न्हेसल्यो, कित्याक देवाक आमी वता, सजून वता. आनी अशे टायमार ह्या चिखलांतल्यान वता तेन्ना एक बायल मनशेक किंवा एक दादले मनशाक, एक भुरग्याक कितें जाता आसतलें, तो पांय जेन्ना चिखलाक पडटा तेन्ना. ज्या तरेन कालचो हो रस्तो पळयलो आमी, जाल्यार सुभाष फळदेसायक आमी इतलेंच विचारतले, जो टायम तुवें विमलेश्वर देवस्थानाकडे अमित नायकाक चॅलेंज करपा खातीर घालयलो, तोच तरी ह्या रस्त्याचेर फोकस केल्लो जाल्यार ती देवी सुद्दां म्हाका दिसता खुश जाता आशिल्ली. पूण जशें आमी म्हणलां, देव तुवें विकते घेतल्या, तुका देवाचो भंय ना. पण जशें आमी म्हणलां, रावणाची गत आमी सगळ्यांनी पळयल्या. ही जावपाक टायम नाका आनी तो टायम येतलोय बी. आयज हांव जनते कडेन इतलेच खातीर आयिल्लो आसा. साजिंचो रस्तो आमी प्रसाद गांवकार आमदार आसतना हो दोंगराळ भागाचो रस्तो सुभाष फळदेसाय मुख्यमंत्र्याक निवेदन दिवन कॉन्क्रीटमय केलो अशें आमी न्यूज पळयले. पण आयज मुख्यमंत्री आनी आयज सुभाष फळदेसाय कॅबिनेट मिनिस्टर, पण तरी आसतना हो कोळमा साकून जो रिवणा रस्तो गेला, सादारण एक 3 किलोमिटराचो रस्तो किंवा 2 किलोमिटराचो सुभाष फळदेसायक डांबरीकरण करपाक कापसतात ना किंवा कॉन्क्रीटमय करपाक कापसतात ना. पूण रानाक सुभाष फळदेसाय 2 दिसां भितर कॉन्क्रीटमय रस्तो करून उडयलो. कित्याक त्या जाग्यार आमची इस्त वचना, त्या जाग्यार आमी पळयना. तो ते म्हणटा तितलेच खरें, कित्याक जनता त्या जाग्यार वचना. आनी आयज जेन्ना ही रस्त्याची दुर्दशा पळयली जाल्यार सुभाष फळदेसायक हांव इतलेंच सांगतलो, तो भाशणांनी जे तुवें सांग्यावयली उदरगत दाखयल्या, जमनीर पळयलें जाल्यार ही उदरगत तुजी फक्त जे आमी बर्थडेक लायता पळय बलून, एक पिन तोपली ठाप जाता पळय, ही तुजी उदरगत आसा. आनी ह्या उदरगती खातीरच तुका पयर तुमच्या ह्या रिवणांतल्या सरपंचान तुका शंकराची पदवी दिल्या, तिसरो दोळो खंय उदक केला. आनी हो तिसरो दोळो उदक पण ही बरबादीची सुरवात जाल्या ही आमी काल पळयल्ली आसा. एक देवी आपल्या भावाक मेळपाक वता आनी त्या रस्त्याची दुर्दशा तूं मंत्री फाटल्या दिसांनी सांगतलो की आमदार ह्या नात्यान तुका कामां करपाक मेळना, तुका मंत्रीपद दिलें. कित्याक तें लोकांक मारपाक, गुंडागिरी हाडपाक, जे एक्यूज तुवें हाडले पयशे दिवन ते हाडपाक, तोच रस्तो तो. आनी त्याच रस्त्यान तुका देवान पळय कितें उत्तर दिलां तें. हजारांनी लोक त्या रस्त्यान काल चलून गेले. प्रत्येक तोंडांतल्यान म्हाका दिसता हाय वतली, कित्याक बरे बरे कपडे घालून लोक देवाक वताले. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणलां, तुजी बरबादी त्या रिवणच्यानच स्टार्ट जातली. आनी हितूक आमी कदापी म्हणचे ना की तुज्यानी पाड पडो, तुका देवूच दाखयतलो. कित्याक ही उतरां सुद्दां आमच्या तोंडांतल्यान वचप, तुजे पाड पडो म्हणपाक, ती सुद्दां आमची चूक. ह्या म्हणपाची सुद्दां गरज ना. सो हांव मागता जनते कडेन, ज्या मनशाक एक देवी जेन्ना पालकेन वचपाची आसा आनी एक 2 किलोमिटराचो रस्तो करपाक ताकना, ही कापसतात ना, जाल्यार आमी आनी कितें उलयतले. फक्त तेका विमलेश्वर देवस्थानाकडे अमित नायकाक चॅलेंज करपाक टायम मेळ्ळो की कापसतात आसल्या त्या दिसाक यो. कित्याक जे तेणे कांड केल्ली, मारपाचे सगळे षडयंत्र रचले, ते षडयंत्र तो लोकांक दाखयतलो. पळय आपणे देवाकडेन मान भागयली आनी आपूण हातूंक कांयच ना. हे नवीन न्ही आमकां. गेल्या विधानसभेक काँग्रेसीन अशाच आपल्या कॅन्डिडेटाक देवाकडेन व्हरून उबी केल्ले, महालक्ष्मी देवळाक खुर्साकडेन, आनी तेणी शपथ घेतली की आमी काँग्रेस सोडून बीजेपीक वचचे ना. पण मागीर आमी पळयलें कशें तेणी देवाकडेन दिल्ले झुरामेत
ते नेगार गेले आणि आज ते बीजेपीक मंत्री जाले थोडे. हे सुभाष पळयतालो की आमच्या पार्टीक तरी आयल्या आणि आपली जुरामेत घेतल्या कितें जालें म्हणून सगळे एक्यूज जे आसा हो सगळो कांड आसा अमिताचे जो अटॅक केलो हो सगळो पोर्शन आसा हितूंतल्यान फक्त देवाकडे मान भागोवया आणि लोकांक दिलासा दिवया. आज जुन्या सुभाषाक सांगता तुका क्लियर येवपाक जाय सांग्या वयल्या लोकांक दाखोवपाक जाय जाल्यार एकूच उतर तुज्या तोंडांतल्यान हाड मरे तें रिइन्व्हेस्टिगेट अमिताची केस. समज इन्व्हेस्टिगेशन केली जाल्यार तुजी कितें वायट जाता. तुका तरी तू ह्या कांडाक नाच म्हणटा जाल्यार तुजें वायट कितें जाता. सो हांव इतलेंच मागता लोकांकडेन जी रस्त्याची दुर्दशा जाल्या ही दुर्दशा सांग्या वयल्या झाड एकल्याची जाल्या. कित्याक आयज जो मंत्री जो आमदार भाशणांनी कोट्याचे डेव्हलपमेंट सांगता आमकां पूण ग्राउंड रियलिटीचेर ह्या मनशा कडेन कांयच जायना. आणि ह्याच खातीर आमी म्हणटा की 30 फावटी सुदीन ढवळीकराक खंय ताणें रिक्वेस्ट केली ह्या रस्त्या खातीर पूण एक लेटर दाखोवपाची कापस्ताद सुभाष फळदेसाक आसची ना. आमी तोंडान सांगना सुभाष आमी ताका बरोवन दिता ह्या जाग्यार दामोर घालपाक जाय रस्तो पाड जाल्लो आसा एक 5च दाखय पळया. तुवें सुदीन ढवळीकराक दाखयल्ली बरोवन दिल्ली ऑफिसाक इनवर्ड करून घेतली. एक मंत्री दुसरी मंत्र्याक सांगता हे पळय हे पाड जाला रिटर्न दाखय मरे तें कितें कागदपत्रां. तोंड कितें उलयना तोंड आतांय तुजें म्हणटा की अमिताक मारपाक तूं ना पूण सगळें षडयंत्र तुज्या बंगल्यार जाला. सगळे पेपरांनी डॉक्युमेंट फोटोवांनी सगळे रिकॉर्ड हे सगळे आसा पूण तुजें तोंड म्हणटा अमिताक मारपाक ना. सो जशें तूं म्हणटालो पळय 30 फावटी आपूण सुदीन ढवळीकराक मेळ्ळो 5च फावटी दाखय तुवें जे लेटरां केली एक दाखयना जाल्यार. सो आतां हांव लोकांक सांगता इनफ इज इनफ. ही फटिंगपणां चड जाल्या. फक्त देवळाच्या मुखार रावतलो भाशणां ठोकतलो आनी लोकांक सांगतलो पळय आपणे आपयला ताका देवळाक तो देवळाक आयले ना. देवळाक आपोवचे पयलीं अमित नायकान काल तुका सांगलें रिइन्व्हेस्टिगेट कर केस आनी मागीर तुज्या बरोबर तुजे एंटायर जे गुंडा तूं घेवन आयल्लो तितूंत प्रज्योत गुंडा वरक राजेश गांवकर हे सगळ्यांक घेवन यो. पूण तुज्यान ही कापस्ताद जावची ना आनी ही रस्त्याची कापस्ताद जावची ना. कित्याक भाशणाचो मंत्री तूं आनी ह्याच खातीर तुका सांग्या वयल्या लोकांनी नांव दिलां रिंग मास्टर आनी तुका तुज्या पंचान सरपंचान नांव दिलां शंकर म्हणून. हे पदव्यो मेळत आसा तुका आनी आमी म्हणटले जाण एकट्या सांगेकारान रिवणकारान कोळमकारान आपल्या मनाक हो दसरो धरचो की ज्या चिखलांतल्यान आमकां वचपाक पडल्या तुमी आनी हाय घालनाका देव कितें तें दाखयतलो. इतलेंच सांगून ही मुखाल्ली फुटेजूय पळया जे लोक कशे भाशेन चलून वता हे हांव दाखोवपा खातीर मुद्दामूच हो न्यूज तुमचे मदीं घेवन आयिल्लो आसा. देव बरें करूं. नमस्कार.
आमदार मिनिस्टर जसो आमकां शंकर प्रसन्न जाता त्या प्रमाणे आमकां सांग्यार आमकां शंकर प्रसन्न जालेले अशें जालेलें आसा कित्याक तेजे जेन्ना शंकरान दोळे उगडले सगळेच चमत्कार घडटा तशें आमच्या सांग्याची इतली उदरगत जालेली आसा की आमकां सांगपाक आनी ती तोखणाय करपाक सुद्दां मेळना इतली आमच्या सांग्याची उदरगत जाल्ली आसा.